48th कॉम्पिटिशनाचो आयज 11वो दीस आनी आमच्या मुखार दवरता वास्कोचे पंगड तियात्र माय आनी हाजो बरोवणार डायरेक्टर पिटर कार्दोज आमच्या सांगात कोरिया आमच्या सांगाताक आसा तर आमी ताका विचारया पिटराक ही माय आमकां कसलो संदेश दिवंक सोदता आनी कशो परी तांची तयारी जाली ती सांगपाचें म्हणल्यार हो तियात्र जो बरयला हो सस्पेन्स तियात्र लोक पळोवपाक पडटले माय म्हणजे कोण माय ती होरी जल्म दितली माय काय कोण माय ती हो सगळो सस्पेन्स दवरलेलो आसा एक्चुली ते सांगपाचें म्हणल्यार ते तियात्राचे अर्थ तसो आसा आमी गोंयकार हांगा आसतना आमचे गोंयांत जायती पिकावळ आसता पूण ती पिकावळ आमी करनासतना आमी शिकप आहा म्हणून भायर वचपाक सोदतात आमचो माय गांव सोडून भायर वचपाक सोदतात आनी भायर दुसऱ्यांचो गांव वयर काडूंक सोदतात पूण आमचो स्वताचो गांव आहा तो वयर काडपाक भियेतात कित्याक आमकां हिंगा थोड्या पयशांचें काम करपाक लज दिसता भायर वचून आमी कसलीय सर्वीस करतात पयशे चड मेळटात म्हणून हो तियात्र बरयलेलो आमी अशें माय भुंयेचेर जमीन आमची भायले लोक गोंयांत येता सेटल जातात ते सेटल जातात येवन मागीर दुसऱ्यांक विकता जागो आनी जागो आमचे जरी तर आमी हे भाशेन तर भायल्या लोकांक दिलो जाल्यार आमी भायर वचून लोक भायर गोंयकार आहा ते भायर वयता आनी भायले लोक हिंगा येवन सेटल जाता आनी ते आपलो जागो म्हणटले आमकां गोंयकारांक जागो उरपाना ही जमीन आमची खरी माय कशी जशे परी आतां हॉट टॉपिकूय आसा ते सगळे पोर्चुगीज चड लोक लंडन वचपाक सोदतात सगळे कित्याक आमच्या गोंयांत ना म्हूण कांय ना जायते पिकावळा आतां म्हाजी ही स्क्रिप्ट हांवें बरयलेली आहा 2 गराब्यांचेर एक शेतकामत्याचो गराबो दाखयला आनी एक आमचो नुस्तेकाराचो जशे परी शेतकामत्याच्या गराब्यान कशी पिकावळ करून लोक पोट भरपाक सोदता पूण तांकां व्हडले व्हडले लोक कशें हाडून वयतात दुसरें कितें आहा खारवी गराबो केलेलो आहा तो असो केला म्हणजे खारवी धंदो आयज नुस्तेकाराचो खूब बरो चलता नुस्तें मारप म्हणजे एक भांगार कशें आमकां भांगराचे प्रेस मेळटा नुस्त्याक प्रेस आहा आतां तुका खबर आसतली मार्केटान जायतो वेल्यू आहा नुस्त्याक जरी तर हो धंदो आमी आसतना पासून आमी लोक आमचे हो धंदो चलोवपाचे खातीर आमी भायर वयतात असले धंदे सोडून आमी लंडनाक वचपाक सोदता कशे परी तुमची ती स्टोर तुमी आमकां सांगले की कशे परी माय भुमी आसा तर तुमी आमकां सांगशी की ह्या तियात्रान तुमकां कशे परी तुमची तयारी जाल्या तुमकां खबर आसा की ह्या फावटी हो ए आनी बी ग्रूप अशे कॅटेगरी आसा आनी जे तियात्र बरें जायना परफॉर्मन्स बी ग्रुपान वयता तर तुमकां हेजी कितें कशी चॅलेंज आसा परफॉर्मन्स म्हणजे लास्ट इयर हांव प्रायज विनर आसलो तियात्र कॉम्पिटिशनान तेजेर प्रायज विनींग जावन हांव ए ग्रुपान पडला आनी हेय फावटी हांवें म्हजी हार्ड ट्राय केला कित्याक ए ग्रुपान उरपाक तर त्यात परफॉर्मन्स बरें दाखोवपाक लोकांक बरी भुमिका दाखोवपाक सगळ्यांची एक्टरांचो युनिटी बरी आमची आनी हो तियात्र लोकांक डिफरंट मायंडान हाडपाक कित्याक हो तियात्र आमी बरो करून आमकां ए ग्रुपान रावपाक जाय म्हाका प्रायजाचें अशें नांव ना परफॉर्मन्स मेन थींग इज अ परफॉर्मन्स प्रायज म्हणलेलो म्हाका ना मेन लोकांक मुखार परफॉर्मन्स दाखोवपाक जाय अशें म्हाज्या कलाकारांकूय सेम सांगलां हांवें आमकां मेन म्हणटा तें परफॉर्मन्स डोंट गो फॉर अ प्रायज वी वील गेट एनी हाव वी हॅव टू शो अवर बेस्ट परफॉर्मन्स तर जशे परी तुमचे कलाकार तुमच्याच एकाच गांवचे आसा वो तुमी अशे ना कलाकार चडशे भायले आसा थोडे म्हजे गांवचे आनी ह्या फावटी टफ कॉम्पिटिशन आसा सारकें ए ग्रूप म्हणल्यार सगळे त्या ग्रुपांनी बरे बरे तियात्र बसयलेले आसा सांगूंक जायना हांवें म्हाजो बरें बसयला पूण हांव खंयच्या पावंड्यार आसतलो तें म्हाज्यान सांगूंक जायना हे तियात्र कलाकार सगळे मिक्स आहा म्हाजे ओके तुमी हेतून भुमिका करता ह्या तियात्रान कसली भुमिका हांव भावाची भुमिका करता आनी हांवूच पूत हार्या नुस्तेकाराचो लंडनाक वचपाचें स्वप्न सपनयता आमचो धंदो चलता आसतना सो तो मेन तेजेर हांवें केला रोल तुमच्याच तियात्रान तुमी जर भायर वयता तो तुमी संदेश दिवंक सोदता आनी कितें तुमची अशें आसा अशी म्हणटा कांतरां म्हाजी जो ओपनींग आसा न्हू तो लोकांनी मानून घेवचो कित्याक हो ओपनींग काडला तो सारको आमच्या आख्ख्या वातावरणाचेर काडलेला 3 जाण आमची भयणी म्हणटा तो ओपनींग इतलो बरो परफॉर्मन्स हें जावपाक जाता ओपनींग बरो आहा पूण लोकांनी तो मानून घेवपाक जाय दुसरी कांतरांय आमची बरी आहा इवन आमचो त्रियो चौक बरें आहाय सारकें पूण ते लोकांनी मानून घेवपाक जाय हांवें बरें आहा म्हणल्यार जायना लोकांनी मानून घेवपाक जायना कित्याक तियात्राची ही कांतरां सगळीं बरयलेली आहा म्हजे चडशे प्रोफेशनल सिंगरांकूय गायले हांवें सेबी दे दिवार आहा बेनी दे आल्दोना आहा मागीर आमचे आपलोन बाय आहा मागीर ट्रेसी आहा आग्नेलो दी दाबोली हे सिंगर्स हे म्हाजे गांवचे तांकां घेवन सिंगरांक घालना हालीं सेबी आनी बेनी मातसो भायलो जाता हे दुसरे आहा ती म्हाजे गांवचे सिंगर्स
तर हे जावन असले आयच्या तियात्राचे बरोवण्या डायरेक्टर बाय पिटर कोयरा तर तो ताका आमी पळोवया ताणें कशें पळोवया आमकां सांगला ताचे ह्या तियात्रा वयर की आमचे गोंया देश सोडून लोक भायल्या देशांत वचून तांचो गांव वयर काडूंक सोदता तर पळोवया हो तियात्र ताणें बरयला माय आनी कशें परी तांची एक्टींग आनी कशें परी तांची तयारी जाल्या आमी दुसऱ्या कलाकाराक लागीं उलोवया आनी तांची बसाभास करुया. आज किती तो वरून येसून सकाळी पुढे तुझी वचून आयला सकाळी पुढे तुझी सकाळी आता जाता आता तू एक टाइम पळयलाय अरे ह्या सकाळी कितली कामां केली ती तुका खबर आसा सकाळी फुडें उठोवन हांव मिसाक गेलो उपरांत मीस सोंपतून हांव फादरा बरोबर भिडे वताक भेट दिवन आयलो आनी इतलेंच न्हय येताना पेट्रोलूय हाडलो हांवें हांगा सूर्यो कितें जालें म्हाका एक सांग आयज पाय म्हाका कोसोम ना काय कितें ना आयज बारें जालां आनी हो चडूय चड फोर आसा ह्याच पासून पांय मागाक वचोंक ना रोमी वचचें भावा आमच्या सांगाताक आसा बाय एनी ते कुलवाले ह्या तियात्रान माय हो जो तियात्र आतां वास्कोचे पंगड आमच्या मुखार दवरपाची आसा तर ताका आमी विचारया ताची कसली भुमिका आसा ती आनी कशे परी ताणें तयारी केल्या ती. हांव ह्या पिटर कोरयाच्या माय ह्या तियात्रान मायची भुमिका करता एक शेतकामती माय आसता. तर तुमची कशी तयारी जाली ह्या तियात्रान कशे परी आमची तयारी म्हणजे आमी जालो 1.5 म्हयनो बरे भशेन प्रॅक्टीस करतात टायमार वेळार प्रॅक्टिसेक येवन सगळीं मेळोन आमी एकवटान प्रॅक्टीस करतालीं. तर तुमी जाणा की स्पोर्ट डेचो तियात्र आसा आनी तुमी जायते तियात्रूय नासता कमर्शियल अशें तर तुमकां हितून कितें फरक दिसता हेचे तियात्र फरक म्हणजे हे कॉम्पिटिशनाच्या तियात्रान आमकां एक बरो देखावो दाखोवंक मेवता एक बरो संदेश लोकां मेरेन पावोवपाक मेवता जे आदल्या समाजान कितें घडटालें तें दाखोवंक मेवता. जशें परी तुमी जे ह्या तियात्रान त्या पालकाचें तुमी केन्ना सान काम करता आनी केन्ना सान कोणें तुमकां उर्बा दिली ह्या तियात्रान नाचपाक. म्हाका पालकार 25 वर्सां काबार जावन हें म्हजें 26व्या वर्सान हांव भितर सरलां. तुमकां केन्ना सान कोणी आवड दिली हांव पयलेच कृष्णा ते पोंदा हाच्या तियात्रान नाचलेलें तेन्ना सान. आनी ह्या स्पोर्ट डेन केन्ना सान तुमी वांटो घेता. स्पर्धेन म्हटल्यार 1987 नॉट 87 1998 99 ह्या वर्साक सान स्टार्ट जाल्ला. तर तुमकां कितें अवॉर्ड्स कितें फावो जाले म्हाका मेरीट सर्टिफिकेट्स मेवल्यात. तर तुमकां कितले उपयोगाक पडल्या हो तियात्राचे स्पर्धात म्हणजे म्हाका जायते अनुभव मेवल्या दुसरे दुसरे रोल करपाक कशें करूंक जाय अशें जायते अनुभव मेवलेले आसा. तर हे जावन आसले बाय एनी देकोलवाले जे ह्या तियात्रांत आयज मायची भुमिका निभायता. तर पळोवया तांणी कशी तयारी केल्या आनी कसले संदेश ते आमकां ह्या तियात्राचे उद्देश दिवंक सोदता.
माय त्याची धुई आसा भुके आसा म्हणते कितें भुके आसा हागे पयशे माय हे आनी कसले दुयेंस ह्या भुरग्याक फावो जाले काय दोनया हांव ह्या भुरग्याक तुका मानता हो भुरगो बरो जाय जाल्यार हांव तुका फुलांचो कोट आनी वाटे भेटयतली 48 तियात्र कॉम्पिटिशनाचो ए ग्रुपाचो आयज तियात्राचो जावन आसा माय आमच्या सांगला आसा बाय आपलोन तो ताका आमी विचारया ह्या तियात्रान ताका कसली भुमिका आसा ती आनी कशे परी ताणें ह्या तियात्रान तयारी केल्या हांव ह्या तियात्रान एक बाटकानीची भुमिका करता आनीक म्हाका ल्हानसो रोल पूण हांव एक्सेप्ट करपाक मेन कारण म्हणल्यार पिटर आमचो गांवभाव आनी दुसरी म्हणल्यार म्हाका तो रोल पळय आहा तो एकदम बरो लागलो कित्याक तितून एक मॅसेज वयता स्ट्रॉंग मॅसेज वयता आमच्या लोकांक कित्याक आयज काल आमची जमीन आमी भायल्या लोकांक विकताय आनी इतली दूख लागता आमी हिंग पळय रावताय ते सोर भोंवतणी सगळीं भायले आसताय केन्ना एक गांव विसरून तर तुमी गांवान पावले आनी तांकां विचारता तर आमची कायतानाची घर ही पडटा म्हणल्यार हेण मारत रे हेण होकत रे कोत्ताय म्हणजे कोणाकूच खबर आसना सगळे भायले लोक खूब दूख लागता तर हितून ताणें एक स्ट्रॉंग मॅसेज दिल्या आमची जमीन पळय आहा ती आमी सांबाळून दवरची आनी हें म्हाका एकदम स्ट्रॉंग मॅसेज लागली सो हांव हितून कोत्तलें म्हणून ताका एक्सेप्ट केलें आनी एक भटकानीचो रोल ल्हानसो रोल बट आय लायक इट तर तुमी जशे परी जाणा की स्पोर्ट डे तियात्र आसा आनी तुमी जायतेच कमर्शियल तियात्रूय नाचला तुमकां ह्या स्पोर्ट डेन तुमी जायते फावटी वांटेदारूय आसा तर तुमकां हितूंतल्यान कितें मेवलें शिकपाक अशें स्पोर्ट डेचे स्पोर्टीन म्हटल्यार हेजी पळय तयारी भरपूर आसता आनी विथ परफेक्शन ईच एंड एवरीथींग हितून चोवचें पडटा बट कमर्शियल करपाक गेल्यार न्हू तितलें तयारी करपाक मेवना जायत्यो अडचणी आसताय पूण हितून ते प्रमाणे सगळी अडचण्यो ओवरकम करूनय करचेच पडटा सगळे इफेक्ट लायट इफेक्ट म्युजीक इफेक्ट आनी इतल्यो तेंची प्रॅक्टीस जाता विथ परफेक्शन फॉर द फर्स्ट टायम सो हितून म्हाका हें एकदम बरें दिसलें म्हाका जायत शिकूंक मेवता हाव टू गीव द परफेक्शन फर्स्ट अटेम्प्ट एकूच फावटीन स्टार्टींग बिसायड एक्टींग तुमचें गीत कितें गावपाक प्रोफेशन तुमचें कशें तुमी कितें शिकता ओके this is my passion, my profession as a teacher. I teach for secondary section शिकयता हांव गव्हर्मेंट हाय स्कूल वाडेनगर for the higher classes 8th 9th 10th. तर आमकां खबर आसा की तुमचे बापूय तियात्रीस्ट आसले व्हडले आनी हेजे दुबाव ना पूण तुमचो बापूय असो एक कलाकार आसलो की तुमकां हातून जायतोच फायदो पडलो तियात्रान येवपाक पूण आतांचे पिळगेक जी नवी नवी येवंक सोदता तांकां तुमचो कितें संदेश आसा नवी मॅसेज ऑल द बापूय आमचो आहलोलो बट ही तर स्टेज सांबाळटली हितून खूब डेडिकेशन हार्ड वर्क जो कोण मनीस हार्ड वर्क करता जाल्यार तो ही स्टेजीर तोखता एनी टायम दे कॅन एंटर इन दीस स्टेज बिकॉज दिसता पळय तितली इजी नासता तुवें जायते तुजे हितून सॅक्रिफायस करचें पडटा जेन्ना तियात्र करता तुका बरी बरी तुजी फंक्शन्स तुका सोडची पडटा कमिटमेंट आसता तो तुका करचो पडटा सो हार्ड वर्क हा जाल्यार सगळ्यांनी हितून येवचें नाजाल्यार गूड बाय टाटा तर हे जावन आसलें बाय आपलो जे आयच्या तियात्रान एक बाडकानीचो भुमिका निभाडटा तर ताणें आमकां सांगलां कशें परी ज्या मनशाक एक हार्ड वर्क करूंक जाय जाल्यार ह्या पालकाचेर इतलें सोंपेपण न्हय उबें रावपाक तर पळोवया ताणें कशें परी हे तयारी केल्या आनी कसले आमकां ते संदेश दिवंक सोदता ह्या तियात्रा वयल्याशी माय आंद्रे हांवें तुका दिलोलो वेट सोंपलो हांवें तुका म्हज्या कार्या लागीं आपयलोलो तुवें म्हज्या उतराक मान घेवंक ना देखून म्हाका हांगासर येवचें पडलें डॉलर रोजा म्हजें नांव एक पावट ही नोंद घेतलोलो कसोच बदलना बाकानी हांव तुज्या घरा लागीं येवचो आसलो पूण दुडवांच्या अडचणीक लागून तुज्या घरा लागीं येवंक पावोंक ना बाकानी हांव तुजे लागीं हात जोडून भीक मागता म्हाका न्ही थोडोसो वेळ दी हो जुलूम तूं आमचे सगळे करिना काय जुलूम अरे हांव जुलूम करता तूं म्हज्या वाटत रावताय शेताचें बरी पीक काडून तूं तुज्या फॅमिलीक पोशिनाय
माय ह्या तियात्राचे कलाकार आनी एक आमचे सांगात आसा बाय रिजा फेर्नांडीस. तर बाय रिजाक आमी विचारया ह्या तियात्रांत ताणें केन्ना सावन वावर करपाक सुरू केलो. फ्रॉम लास्ट इयर गेल्या वर्सा सावन आई पाटी एक वर्स जालें म्हाका स्टार्ट केल्यार. हय. तर तुमकां कशें दिसता की ह्या तियात्रान कितले कमिटमेंट आसता तुमचे? जायते आमकां फ्युनरल पासून आसले आतां सोडून येवचें पडटा. एक बरी फंक्शनां म्हणल्यार बाय आपलोनान सांगलें ते भाशेन सेम बरी फंक्शनां सोडूंक पडटा. फ्युनरल पासून आसल्यार सोडून वयचें पडटा तियात्राक. तर तुमचे ह्या तियात्रान कसली भुमिका आसा आनी कशी पडी तयारी तुमची? हितून हांव 3 सॉंग म्हणटा आनी मेन म्हणल्यार म्हाजी 2 एंट्री आहा. तेवूय जाल्यार हांव पयलीं अमेरिकाक आसता. सो हांव शेतकाराची धूव आसता. सो हांव थिंगसान येता स्टडी करूंक येता थिंगा डॉक्टराची. बिसायड्स एक्टींग तुमचे आनी कितें आसा तुमी हांव घरा लागीं शिंवता. एम अ टेलर. तर हे तुमचे ड्रेस हे तुजे हे आसा कॉस्ट्युम्स कॉस्ट्युमाचे? हय हांव ओपनिंगाक शिवला ड्रेस आनी सारी ब्लावज शिवला. तर ह्या तियात्रान ते स्पर्धा तुमी गेल्या वर्सा सावन येयले. तुमकां हे पालकाचेर येवपाक तुमी एक्सायटेड आसा पूण तुमकां हितून कितें शिकोवंक मेवलें? एक्टींग म्हणल्यार बरें म्हाजे पयल्या सावन एक वीश आहली ती एक्टिंगान भितर सरपाची. सो हांवें ट्राय करून सो हांवें फायनली हय पुरी जाली आयज म्हणल्यार हांव पालकार पावलें. सो हांव चड आनी चड हॅप्पी. तर जे तुजे आयज गीत गावपाचें आसा ताची आमकां 2 लायनी आमच्या व्हिवर्साक तुमचे. ओके. उप्रासला मोडनी सोंटोन गोंयेचें कितें जातेलें चित फुडले पिळगेचें बारकाये नवदोर मारांतले भाशेन ना शांतीचें. ओके थँक्यू. तर हे जावन असले आमचे जे कलाकार जे आयच्या तियात्रान गीत गावपाचे आसा आनी तशेंच बरी एक एक्टिंगूय आसा. तर पळोवया ताणें कशे परी तयारी केल्या ह्या तियात्रान माय. आमच्या सांगात आसा बाय मेलिंडा रोज पेरेरा. तर आमी ताका विचारया ह्या तियात्रांत ताका कसली भुमिका आसा ती. ह्या तियात्रांत म्हाका मेन हिरोइनीची भुमिका आसा. हांव एक घरांतली एक धूव कशी वावुरता ह्या तियात्रांत आनी सस्पेन्स म्हणजे सगळें सस्पेन्स आहा पूण वखदार सगळें क्लियर जावन येता की हांव कसलें फॉल्टींग ना मिन्स कसलेंय ट्रबलान ना आनी कसलेंय फॉल्ट ना पूण आखरीक मुगे मागीर पांय कळटा की हांव तेंगे धूव केसली ती आनी म्हाका तेणी केसली मिन्स कितकोन तेणी म्हाका वाडयलां आनी केसो विचार म्हाका तेणी दिलां तें. तर तुमी ह्या तियात्रांत जी आयज स्पर्धा आसा तातूंत तुमी कितले वांटेदार आसा? हे पयलेच फावटी तुमचे हेच्या आदीं तुमी? ना हेच्या पयलीं हांवें पिटर क्रोया गेले ते पार्टी एक्टींग केलें तेन्ना म्हाका एज अ बेस्ट एक्टर फिमेल म्हाका फर्स्ट सेकेंड प्रायज मेळ्ळा एंड आय विल ट्राय माय बेस्ट फॉर दीस टायम आय टू गेट द फर्स्ट प्रायज एंड आय विल ट्राय माय बेस्ट. भुमिका तुमची एक्टींग करून हेच्या शिवाय तुमी आनी कितें करता तुमच्या जिवितांत? म्हणजे जिमता एज अ हावज वायफ एंड आमची मिन्स एज अ हावज वायफ एंड सायडीन लिटल बिजनेस इज देर दॅट वी आर डुईंग दॅट. तर तुमच्या ह्या तियात्रान तुमकां कसो मोग वाडलो तियात्रान काम करून? म्हणजे सांगचें म्हळ्यार आमच्या ह्या ग्रुपान सगळीं आमी फर्स्ट टायम ग्रूप आलो तोच आमगे ग्रूप आहा एंड आय एम व्हेरी हॅप्पी हे ग्रुपान म्हाका एक्टींग करूंक कित्याक आमी सगळीं एक आहाय आनी सगळीं एकठांयनूच जियेता आनी एकठांयनूच फॅमिली आमी अशी कशी काम करता हितून तियात्रान. तर हे जावन असले आयच्या तियात्राचे मुखेल कलाकार जे हिरोइनीचे काम करता. तर पळोवया ताणें कशे परी वावर केला तो आनी कशी तांची तयारी जाली ती.
तियात्रान आमी पळयला जायतेच कलाकार आसा तर ह्या भेदभाव करिनासतना ह्या तियात्रान जायतेच जाण सगळे धर्माचे हितून भागीदार जाता तर आमच्या सांगाताक आसा बाय गुरुदास फडते तर ताका आमी विचारया बाब गुरुदास फडते ह्या तियात्रान ताका केन्नासान मोग लागलो आनी कसली ताची भुमिका आसा ती ह्या तियात्रान म्हाजी नेगेटीव भुमिका आसा आनी म्हाजें एक स्वप्न आसलेलें की हांव तियात्रान एक काम करपाक जाय अशें म्हणून म्हाका हांव ह्यान पयलीं आमच्या मराठी नाटकान कला अकादमीच्या ग्रुपान सुद्दां काम केल्लें आसा तशेंच मराठी नाट्य महोत्सव आसता संगीत नाट्य महोत्सव तांकां सुद्दां हांवें काम केलां आनी हो तियात्र म्हणटा त्या हितून म्हाजो पयलोच रोल आनी हांव बाब पिटराक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक सांगपा तेणें म्हाजें एक स्वप्नांक साकार करपाक म्हाका फुडें काडलो तर हे तुमचे पयलेच पावटी आसा तियात्रान हे पावटी तुमी भाग घेता तियात्रान हांव पयलेच फावटी पण नाटकान हांवें जायतीं नाटकां केल्या जशें पंढरीची वारी मागीर गोरा कुंभार मागीर स्वराज्य रवी अशी जायतीं बाकीची ही म्हणटो हांवें कला अकादमीच्या स्टेजीर केल्ली आसा बाकीच्या आमच्या गांवांनी अशी शिगम्यांक जावं आनी कितें देवाचें फंक्शन आसता तेन्ना नाटकांनी हांव खूब आसा तर हे नाटकान आनी ह्या तियात्रान तुमकां कितें फरक दिसता कितें फरक आसा हितून त्या कला सोडून एक्टींग असो विशेश असो कांय फरक दिसना पण एक्टींग ती एक्टींगूच न्हू ती जावं ही जावं पण एक्टींगूच अशें विशेश असो म्हाका फरक कांय दिसना फक्त आमची कोंकणी माय भास आसा आनी ती आमची मराठी म्हणटकीर आमकां ती मातशी चड शिकची पडटा हितून म्हाका व्हडलेशे एफर्ट्स घेवचे पडले ना हितून फक्त म्हाका एक तीनूच डायरेक्शन तर बरें आसा आमचें त्या बद्दल कांय ना आनी हितून म्हाका तीनूच एंट्री आसा आनी मातसो व्हडलो असो रोल ना शॉर्ट रोल आसा पण जावं शॉर्ट रोलानूच म्हाका म्हाजी उमेद भागलीशी दिसता म्हणजे म्हाका म्हाजें ड्रीम एक आसलेलें की तियात्रान हांव येवपाक जाय अशें म्हणून म्हाका तर हेजे फुडें कितें प्लॅन आसा तुमचे तियात्रान आनी नाचपाक जर तर म्हाका चान्स मेळ्ळो जाल्यार हांव अवश्य येतलो कित्याक म्हाजी एक आमची हॉबी कशी न्हू एक्टींग म्हाजी हॉबी आसा आनी म्हाका तें आसा मातशें नॅचरल कशें अशें म्हाका जाल्यार दिसता तर तुमी कितें करता तुमी कामाक वयता हांव एमपीटी आसता आनी बरी आसतना तुमी बिजी आसतना तुमकां बरे त्रास पडले आसले तशें विशेश अशें त्रास कांय पडना ह्यान पयलीं म्हाका मारगांव एकलो आपयतालो म्हणल्यार मारगांव तें म्हाका पयस पडटालें येवपाक वचपाक म्हणून हांव वचून नासलो आतां आमचे पिटराचो वास्को प्रॅक्टीस आसलेल्या कारणान म्हाका तितले अशें कश्ट पडना आनी रिसेंटली आमचें आतां नाटक आतां सुरू आसा रायगडाला जीवा जागे ती तितून म्हणजे मोरोपंताची भुमिका म्हाका दिल्ली आसा ते स्पर्धेक आसा कला अकादमीचे जे जावपाचे आसा तितून ते पळोवन आजून आमचें डिसायड करूं ना ते घातले काय घालतले नाल्यार आमी प्रोफेशनल करपाक सोदता तें नाटक तर हे जावन असले ह्याच्या तियात्रांतले ते पयलेच पावटी ह्या तियात्रान भाग घेता तशें पळोवन कला अकादमी जायते नवे नवे कलाकारांक संदी दिता तशें पळोवन आयज ताजी आशा पुरी जाली ह्या तियात्रान येवन तर पळोवया तियात्र माय अरे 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 तू आमगेल्या बोस्त्यावाला चालू न्ही रे होय पूण तूं हांवें तुका वळखूंक ना हांव पंढरी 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 बघितलं ना भावता सगळं गांव सदां दुसऱ्याचे बरें चित्ता हांव पंढरी तूं आमगे जेन्ना सर्विसेक आसलो तेन्ना सारकोच बुरसो कसो आसलो आनी आतां कितें रे तुजो बेस शीक तुज्या पोजिसा मात फॉट अरे बोस्त्या बाबा अरे बोस्त्यावाले चलया तू खंयच्या संवसारान आसा रे आता संसार मुखार पावला आता तू पळय आधी तुम्ही साधे पोनेळ घेऊन नुस्तें मारूंक वयताले आता तुम्ही त्या पोनेळात मोटर बसयलो आधी माथ्यार पाटली मारून नुस्तें विकूंक वयताले आता तुम्ही त्यो सायकली पासून सोडून डायरेक्ट मोटरसायकलींनी नुस्तें विकूंक पावता पूण म्हाका सांग रे तू सारको जिणानोच न्हेसोन खंय वयता रे डेटींग बा वचना मरे ना पंडित ना जाल्यार म्हाका दिसता तुका बरीशी नोकरी मेळ्ळी आसतली पंढरी तसलें कांयच ना ए हांव पोस्त्यावान सांगिना रे फोटी मारनाका पंढरी तुका सांगपाचें म्हणल्यार म्हज्या इश्टाची बर्थडे पार्टी आसा आनी थोड्याच दिसांनी तो लंडनाक येवचो आसा कित्याक ताची सगळी फॅमिली लंडनाक सेटल जाल्या तर आमचो आनी एक कलाकार आसा बापूस मास्कारेनीस तर ताका आमी विचारया तियात्रान ताची कसली भुमिका आसा ती हॅलो
हांव क्रूज मास्करनस. हांव ते एक सपोर्टींग एक्टिंगाचें एक काम करता. कितले वर्सां जाली तुमी तियात्रान भाग घेतात? हांव जाले एक 5-6 वर्सां जाले तियात्रान भाग घेता. प्रोफेशनली तो हांव मारियो मिनेसाच्या तियात्रान आसता. पूण म्हजो हॉबी एक्टिंग करपाची म्हजी हॉबी, ताका लागून म्हाका तियात्रान एक्टिंग करपाची चड उमेद आसा. तर ह्या स्पोर्ट्सीन तुमचे पयलेच फावटी आसा वा तुमी हेज्या आदी भाग घेता? हांव पिटराच्या तियात्रांत फादराची भुमिका केल्ली म्हणून सेकंड इयर कॉम्पिटिशनान भाग घेता. तर एक्टिंग सोडून तुमचें कितें गीत गावपाचें अशें कितें आसा? गीत जबरदस्त हांव गीत गायना, पण चडसो एक्टिंग करता. तर तुमकां कितें दिसता हे तियात्रान ते स्पर्धांत तुमी आयज भाग घेवपाचें आसा? कशे परी तुमची तयारी जाली? आमची तयारी सगळी एकदम बरी जाल्या, कित्याक आमच्या डायरेक्टरानूय भरपूर तोकोस घेवन आमकां सगळे एक्टरान सगळे हें करून सगळे एकवटान रावन आमी भरपूर प्रॅक्टीस केली. तर हे जावन आसल्याच्या तियात्राचे जे सपोर्टींग रोल करता मारियो क्रूज मास्कारेनस, तर आमी ताचे पळोवया कशे परी ताणें तयारी केल्या आनी कशें आमकां आनी कशें आमच्या व्ह्युअर्सांक ते उमेदीन दवरता आयच्या दिसा. तर पळयत रावात इन गोवा, जे तुमच्या मुखार सगळे ट्रिब्यूट तियात्राचे दवरता, जे जावन आसा 3 आनी तशेंच 10:30 वरांचे. वाटेर म्हाका तो रमेश मेळ्ळो आनी ताचे लागीं उलयता म्हणल्यार टायमूच पडलो. चल बेगीनूच यो भितर. माय पाय येवच्या पयलीं आमी आमचें काम करुया. चल बेगीनूच यो. म्हाका जाल्यार बेगीनूच वचूंक जाय. तर आमच्या सांगाताक आसा बाब मारियो दो वास्को, तो संगीतकार आसा, ताका जायतेच फावटी आमी पाळकाचेर पळयला. तर ह्या तियात्रांत ताची कसली भुमिका आसा ती आमी ताका विचारया आनी कसले गीत तो गावपाचें आसा आनी कितें संदेश तो दिवंक सोदता. सांगपाचें म्हणल्यार हांव ह्या तियात्रांत भाग घेवपाक पिटर कुरे हो आमचो गांवचो वास्कोचो, आनी तो म्हाका लास्ट इयर एप्रोच जाल्लो, पण हांव पावोंक ना तेगेले तियात्रांत भाग घेवंक. पूण ह्या वर्साक हांवें चिंतलें की हांव खेरीत भाग घेतलो आनी ह्या तियात्रांत हांव तेच्या एक बरो भुमिका करता, मेन रोल कसो शेतकामती आसता हांव. आनी हो तियात्र आमी बरे तुकस घेवन आमी प्रॅक्टीस मारलेली आसा आनी आयज हो लोकांनी मानून घेतले म्हणून आमचो मत आहे. जशे परी तुमी जाणा स्पोर्टीचो तियात्र जे कला अकादमी तियात्र घडोवन हाडटा, तर तुमकां दिसता की हे नव्या पिळगेक जशे परी आमी उलयता आमचे आयडेंटिटी सांबाळून दवरूंक जाय, हाका जायतो उपयोग पडटलो? हय, आतां सांगपाचें म्हणल्यार तियात्र कला अकादमीन 2 पंगड केले, ए आनी बी. म्हणटच जशे परी आमी फुटबॉल गेम पळयतात आनी तितून कितें आसता, फर्स्ट डिविजन, सेकंड डिविजन आनी सिनियर डिविजन आसता. सो ते भाशेन घडये तांकां दिसलें आसतालें की ते चड कलाकार उत्पन्न जालेले आसात आनी त्या खातीर ह्या फेस्टिवलान जे तियात्र भाग घेवपाचो यंगस्टरांनी आनी एक्चुअली सांगपाचें म्हणल्यार अपकमींग एक्टर आसा, बर्डिंग एक्टर्स आसा, तेणी भाग घेवपाचो आनी आमी तांकां बरी उर्बा दिवपाची. त्या खातीर हे तियात्राक तुमी सगळ्यांनी म्हणजे मन लावन आपले जायते सॅक्रिफायस आसता, आपले कसले गरजेचें काम सोडून पासून तुवें रिहर्सलाक एटेंड जावचें पडटा आनी त्या खातीर आमच्या यंगस्टरांनी चडसो भाग घेवपाक जाय. फुडली पिढी आमचो मायची मुखार तेणी भरपूर वावरूंक जाय. जशे परी आमी जाणा तुमी गितांय गावताय, तर आयज तुमचें कितें गीत कसलें कित्याचेर सांगपाचें म्हटल्यार हांव
चडसो मेन रोल बी कोत्ता म्हणटच हांव जवळसो कांतार म्हणूंक वचनासलो, पूण म्हजी कांतार म्हणपाची इच्छा ही भुरगेपणांतल्यान आसली. ह्या तियात्रान हांव मायचो मोग हे कांतार म्हणटा, आनी हे कांतार खेरीत एक वस्तुरेक भेटयलेली आसा की वस्तुरी कितली गरजेची आनी कितली म्हत्वाची आनी मोलादीक ती हांव ह्या कांतारान दाखोवन सोदतां. तर हे जावन आसले आयचे मुखेल कलाकार. आज ह्या तियात्रान भुमिका करपाची आसा एका शतकामुक्तीचे. तर पळोवया ताणें कशो पडी तयारी केल्या आनी हो माय आमकां कसलो संदेश दिवंक सोदता. आनी पिटरान सांगला तशे परी आमचे गोंयकारपण सांबाळून दवरूंक जाय, होच ताचो एक उद्देश आसा. तर पळोवया इन गोवा जे तुमच्या मुखार सदांच दवरता. तियात्राचे रिव्यूज 3 तशेंच 10:30 वरां.